बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावनो भयणीनो, इजाया प्रवचनाच्या ग्रंथांत अवस्वर 30:15 वळींत आमी वाचतांव. सरस्पदे म्हणटा, शांत मनान म्हजेर विश्वास दवरल्यार तुमकां बळ मेळटलें. शांत मनान म्हजेर विश्वास दवरल्यार तुमकां बळ मेळटलें. आमी शांत मनान बोपय सक्रामेंतांत सोम्याक स्वागत करून ताचे हाजेरपण वळखून घेवन आमचो विश्वास ताचेर थीर करया, कित्याक तो तुका आनी म्हाका आम्हा हर एकल्यांक ताच्या गोपांत रावूंक आपोवन आसा. गौन गीत आमच्या गायनाच्या बुकांतावन कन्नडा गीत G5 5 104. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ನಿನ್ ಭಾರವನ್ನೆಲ್ಲ ತಾನು ಹೊತ್ತು ರಕ್ಷಿಸಲು ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ನಿನ್ ಭಾರವನ್ನೆಲ್ಲ ತಾನು ಹೊತ್ತು ರಕ್ಷಿಸಲು ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಮನನೊಂದು ಹೋದ ವೇಳೆ ಮನಶಾಂತಿ ಕೊಡುವರೇಸು. ಮನನೊಂದು ಹೋದ ವೇಳೆ ಮನಶಾಂತಿ ಕೊಡುವರೇಸು. ಸಂಕಟಗಳು ಬಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸಂಗಡ ಅವರಿದ್ದು ಸಂತಸವ ನೀಡಿ ಹರಸುವರು. ಸಂಕಟಗಳು ಬಂದಾಗ ನಿನ್ನ ಸಂಗಡ ಅವರಿದ್ದು ಸಂತಸವ ನೀಡಿ ಹರಸುವರು. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ನಿನ್ ಭಾರವನ್ನೆಲ್ಲ ತಾನು ಹೊತ್ತು ರಕ್ಷಿಸಲು ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಸಕಲ ರೋಗವನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸುವ ವೈದ್ಯರು ಯೇಸು. ಸಕಲ ರೋಗವನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸುವ ವೈದ್ಯರು ಯೇಸು. ಸೋಲಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡಲು, ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬಳ ಕೊಡಲು ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಸೋಲಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡಲು, ಬಾಳಲ್ಲಿ ಬಲ ಕೊಡಲು ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಿನ್ನನ್ನು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು, ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ನಿನ್ನ ಭಾರವನ್ನೆಲ್ಲ ತಾನು ಹೊತ್ತು ರಕ್ಷಿಸಲು ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು, ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ನಿನ್ನ ಭಾರವನ್ನೆಲ್ಲ
ತಾನು ಹೊತ್ತು ರಕ್ಷಿಸಲು ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಿಹರು. ओय सम्या जेजू आमकां हर एकल्यांक तूं आपोवन आसाय. तुज्या गोपांत आमी रावच्याक तूं आमकां आपोवन आसाय. या म्हजे सरशी कश्टांतल्यानो वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हूण तूं आमकां सांगताय. ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी येता आसतना सम्या तसो तुजो उलो परत परत तूं आमकां दिवन आसाय. तुज्या गोपांत आमी खरो विशेव जोडच्या खातीर तुवें आमकां दिलें ते आपोवणे स्विकार करून सम्या आज आमी तुज्या ह्या पवित्र हजारपणांत परत आयल्या. कितें व्हरतो संतोश आमकां सम्या तुज्या गोपांत रावूंक. कितें व्हरती ती धादोस काय सम्या तुज्या मुखामळाचो परजल पळोवंक. कितलो व्हरतो उल्हास आनी आनंद आमकां सम्या तुज्या हजारपणांत रावून तुजी स्तुती गावंक, तुका वाखाणूंक आनी आमचें जिवीत तुका आमी भेटोवन दिवंक. मोगाच्या भावनो भयणीनो, Mateo Evangelho अवस्वर 11 20 8व्या वळींत हांव जेजून आमकां दिल्लो तो एक व्हरतो उलो पवित्र पुस्तकांत ताचे सरशी आमी येवच्याक आमी थंयसर तो वाचता. भोव व्हरत्या मोगान जेजू आमकां पळयता. ह्या म्हजे सरशी तो म्हणटा आसतना ते एक कमांड जावन तो आमकां दिना, बगार एक मोगाचें आपोवणें तो आमकां दिता. एक व्हरते मोगाचें आपोवणें सोम्यान आमकां दिलेलें तें आमचे कश्ट, आमचे दूख, आमचे वजें घेवन ताचे सरशी आमी रावूंक, ताणें दिवचो तो विशेव आमी स्विकार करूंक. ह्या सोम्याच्या उल्यांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमी निवाळ करता आसतना म्हाका कळीत जालें सोम्यान उगडाप केलें ताचें तें मोवाळ दयाळ काळीज आमकां उगडाप जाता. कित्याक मातेव एवांजेलो अवस्वर 9:30 आनी 14 वळीन आमी वाचता, लोकांचो तो व्हरतो व्हडलो जमो पळोवन ताचें काळीज मोवाळ्ळें, कनवळायेन तो भरलो म्हणटा पवित्र पुस्तक. कित्याक गवळीनांतल्या बोकऱ्या बरी ते शिंपडलेले आसलेले. तुका आनी म्हाका हर एकल्या मोगाच्या भाव भयणीनो भोव पवित्र कोरिसांतलो जेजू ताच्या काळजांत घेवंक आशेता. सबारपोटी आमी चिंता मोगाचे न्हू, जेजून आमच्या काळजांत येवन रावो जाय म्हणून बरेंच पुताच्या की व्हरत्या मापान आमी हर एकल्यांनी ताच्या काळजांत रावूंक तो आमकां आपोवणें दिता. ताच्या मोगाच्या त्या गोपांत आमी रावूंक, ताच्या त्या वेंगेंत आमी सदांच आसच्याक तो आशेता. आनी तो उलो मोगाच्या भाव भयणीनो आज सोम्यान आमकां दिल्लो आसा. ह्या आराधनाच्या वेळार ह्या उल्याचें महत्व कितें आमच्या जिवितांत म्हणून आमी इल्लोसो नियाळ करया. एक बरयणार अशें म्हणटा, Jesus is the rest for the pilgrim soul, the healer of the wounded heart, the calm in the storm. मोगाच्या भाव भयणीनो आमी थकिल्ल्या वेळार, पुरासान जाल्ल्या वेळार जर आमच्या कुडीक विशेव आशेता, आमकां इल्ली सवकासाय जाय, आमी इल्लो विशेव घेता.
आनी विशव घेतिल्ल्या मुखांतर आमची कूड परत्यान कामाक लागूंक परत्यान आमचें काम कितें आसा जबाबदारी कितें आसा तें करूंक आमकां साथ जाता. जर आमी विशव दिना जाल्यार थकोन आमची कूड वेता, मात्र न्ही मागीर आमकां काम करून बोळूच पावना आनी आमची कूड अस्कस जाता. हें आमी जाणाव आनी त्या खातीर आमी तवळ तवळ विशय घेता. हर एका हप्त्यान ती मोगाचें 9 दिसाचें काम आनी 1 दिसाचो विशय म्हूण आसा. पूण जेजू आमकां एक विशय दिवंक आशेता. तो कसलो विशेश तरासो तो विशय जावन आसा. आमच्या ह्या पयनारी जिविताक यात्रेक पयनांत आमच्या आत्म्याक दिवचो तो खरो विशय ताचे तावनू आनी बरी भलायकी आमच्या घायिल्ल्या काळजांक तो दिवन तो आमकां दिता. आनी आमच्या सर्व तराच्या वाऱ्या वादळाच्या जिवितांत कितें सकड शांती समाधान जाय तें आमकां उदाकसून दिता. त्या समाधानाची वाट तकोवन तो आमकां खरो विशय दिता म्हणून तो बरें सांगता. भगिवंतू सियनाची कात्रीन म्हणटा, इन हीज जंटल आर्म्स द सोल फायंड्स ऑल हर रेस्ट. ताच्या त्या भोव मोगाळ हातांनी आमकां हर एकल्यांक आनी प्रत्येक जण आमच्या आत्म्यांक खरो विशय लाभता. मोगाचें जेजू तें विशय जोडूंक आमी ताचे तावन शिकोवंक तो आमकां पळयता. कसली ती शिकोवन जेजू आमकां दिता. जेजू म्हणटा, म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचे शिका, कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो. मोगाच्या बाबून हांगासर 4 संगती जेजू आमकां उगडापे करता. ताचे थंय आमी खरो विशय जोडी जाय तर ताचे तावन आमी ते शिकात जाय खरो कसो विशय जोडचो म्हणून. आनी ते शिकच्या खातीर हांगासर 4 संगती जाणें सांगले आसात. पयल्यान पयलें आमी आमचें कितें व्हडपणाचें चिंतप आसा या गर्वाचें हंकाराचें कितें चिंतप आसा तें आमी सोम्याक समर्पण दी जाय. सभारपोटी आमचे व्हडपणा विशीं आमी चिंताव. तसलें कसलेंय चिंतप आसा जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्याक आमी तें समर्पण दी जाय. हर एका पवित्र युक्रिस्ताच्या ह्या आराधनाच्या वेळार बापूय सक्रामेंता समोर येता आसतना पयल्यान पयलें जेजू आमकां पळयता. आमचो कसलोय गर्व हंकार ह्या व्हडपण चिंतप आसा तें आमी ताका समर्पण दिवच्याक. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां आमी सोम्या समोर खालती करूंक जाय. एक उरतें शेगून मोगाच्या भाव भयण खालतीपण आसो. आमकां आमी केदाळा खालती करता त्या वेळा तवळ देव आमकां वर्ती करता म्हणटा पळयत पुस्तक. खालत्यापणाच्या सर्यांनी मात्र देवाची ती कृपा आमच्या जिवितांत वळोवन येवंक शकता. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू आमकां सांगता ताची ती कृपा सदांच आमच्या जिवितांत आनी वळोवची ती आमी स्विकार करी जाय. मोगाच्या भाव भयणीनो सुर्याची किरणां कशें आसात, सूर्य उदेल्या उपरांत आमकां आसात, ती किरणां आमी भायर गेलीं जाल्यार आमकां मेळटात. आमच्याच घरा भितर आमी बसून दारां जनेलां धांपलो जाल्यार ती किरणां आमकां मेळनात. किरणाची ऊब आमकां मेळना, उजवाड आमकां मेळना. तशेंच मोगाच्या भाव भयणीनो देवाची कृपा आमच्या जिवितांत सुर्याच्या किरणां बरी दाराबास्त रितीन वळून आसा. ती आमी स्विकार करूंक आमचें काळीज आमचें मन आमी उक्तें करची गरज आसा. आमच्या काळजाची दारां आनी जनेलां जर आमी उक्तें करिना मोगाच्या भाव भयणीनो तर देवाची कृपा आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करूंक शकना. आनी चवथें जावन आसा मोगाचें जेजू तावन आमी शिकोवंक येता आसतना आमची पात्येनी दिसपडती ताचे थीर आसूंक जाय. सभारपुटी आमच्या जिवितांत आमकां समस्या आयिल्ल्या वेळार कितें आमच्या जिवितांत आमकां डिस्टर्ब जाल्ल्या वेळार या कितेंय आमच्या गोंदळाक आमी वळख जाल्ल्या वेळार आमी सोम्या लागीं येता. सोम्या लागीं आमचो भावार्थ विश्वास थीर करूंक पळयता. पूण हर एका दिसा
दिसपरते आमच्या जिवितांत केदाळ आमचो भावार्थ आमचे पातयेनी सोम्यातें थीर आसा तवळ मात्र आमी सोम्यातें करो विशय जोडटा. संकट बंदाग वेंकटरमणा म्हणलें ती सांगणी आसा कन्नडा भाशेंत मोगाच्या बाबतींत. तशें आमचें जिवीत जावन जो आमचो तो निर्धार आमची काळजाची ती आशा सदांच सोम्या संगी रावोंक ताचे ते विशय जोडूंक. आनी ह्या खातीर जेजू आमकां सांगता तुमी म्हजे ते विशय घेवंक येता आसतना तुमचे ते वजें हळू जातलें. तुमचे ते वजें हळू जातलें. कशें आमचें वजें जेजू हळू करता ताचे ते आमी विशय घेता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, पयल्यान पयलें तो आमकां धराळमपान ताची कृपा दिता, ताचें बोळ दिता आमी आमचें वजें व्होंवच्या खातीर. सोम्यानच बसयलेलें आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. कुरिंथकारांक बरयलें 2 पत्र 12 वळेंत तो आमकां सांगता म्हजी कृपा तुका पुरो, तुजे अस्कत कांयत हांव म्हजी सकत दाखयतलो म्हणटा जेजू. सोम्या सरशी आमी विशय घेवंक येता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिविताचें वजें घेवन ताच्या सरशी आमी येता आसतना कितें आमचें तें अस्कत काय आसा, कितें आमचें उणेपण आसा, कितें आमच्या जिवितांत आमकां ताचे तावन पयस व्हरचे संगती आसात, ती हर एक आमी सोम्याक समर्पण दिवची गरज आसा. तवळ ताची कृपा आमी स्विकार करूंक शकता. दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, तो आमकां सांगता म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया म्हणून. जेजूचे जू आमच्या खांद्यार आमी घेतिल्ल्या मुखार मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां खरो विशय आसा. आमचें वजें हळू जाता. आमी पळयलां मोगाच्या भाव भयणीनो 2 पाड्यांक या रेड्यांक मदें त्या गाडयेक या कोसच्या वेळार तांकां जू दवरतात आनी ते जू दोनी पाड्याच्या त्या रेड्याच्या त्या गोमटेचेर आसता आनी ते मुखार वता आसतना समतोलन जावन एकच रितीन मुखार वता आसतना मात्र ती गाडी वता, ती पाड्याची गाडी जावं या ते कोसचो नांगोर जावं सारक्या रितीन वता. मोगाच्या भाव भयणीनो, म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया म्हणटा आसतना आमचें वजें जिविताचें कितें आसा तें जेजू संगी आमी व्होवंक जेजू आमकां सांगता. जेजू एका कुशीक आसा त्या जुवाच्या आनी आमी आनेका कुशीक. तशें म्हणटा आसतना तो मोगाचें न्हू ती चड जडायेची कितें आसा तें तो आपल्या खांद्यार घेता. आमचें वजें तो हळू करता म्हूण आमकां सांगता. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू सरशी येवन आमच्या जिविताचें वजें आमी ताका भेटयत आसतना ताणें आमकां दिवचो विशय हो जावन आसा की त्या विशयांत आमकां समजता की आमचें वजें कितें आसा तें एक बेसांवाचें म्हूण आमी वळखून घेता. लव ट्रान्सफॉर्म्स बर्डन्स इनटू गिफ्ट्स. कितें आमी वजें म्हूण चिंता आमच्या जिवितांत तें एक आमकां व्हरतें बेसांव एक गिफ्ट जाता. जेजू संगी तें आमी वोयत आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो तें व्हरतें भाग जेजू आमकां फावो करता. ताचे संगी आमच्या जिविताचें वजें आमी वयत आसतना. आनी चवथें मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचे कितें कश्ट आसात, आमचें दूख आसा, आमचे जिविताचे कितें कळवळे वळवळे आनी आटाविटे आमचे आसात ते सकयल सोडवून एक तो परिवर्तन करता. ही टर्न्स आवर सफरींग इनटू सल्वेशन. ताच्या मुखांतर आमची सोडवण बळे सत तो आमकां उगडापे करता. आनी तेंच मोगाचें न्हू मातेवाच्या वांदेलांत अवस्वर 8:30 आनी 4 वळेन जेजून आमकां सांगलें आसा तुजो खुरीस तूं घे आनी म्हजो पाटलाव कर. आमी सोम्याचो पाटलाव करूंक दिसपरते मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्या आमकां आपयता. ताच्या गोपांत आमी रावोंक तो आमकां आपयता आसतना आज आमच्या जिविताक आमी नव्यान भेटोवन दिवया. तुका आनी म्हाका हर एकल्यांक आज तो आपोवन आसा. मोगान तो आमकां पळोवन आसा. व्यंगेन ताच्या घेवंक तो राखोवन आसा. कित्याक आमचे पसोत संवसारी येवन कुर्सार मरोवन पुनर्जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो आमचो सोमी आनी सर्वंदा जावन आसा. ह्या घडये आमचे जिविताक आमी भेटोवन दिवया. ताच्या त्या मोगाच्या उल्याक पाळो दिवन ताचे संगी आमी जिवच्याक तसो आदार मागया. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता.
व्यंगेन ताच्या तो घेता पदका मुची बक्षिता. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E4 पान संको 110. जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पदका मोची बक्षिता. जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पदका मोची बक्षिता. उलो मारिया सोम्या जेजूक. जेजू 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 जेजू. पळय तुज्या जिवितांत सबार तरेचे खंत तुका दूख आसा. सबार तरेचे वोझे तुज्या जिवितांत वावून आसाय. सबार तरेचे कस तुज्या जिवितांत आयिल्ले आसात. जिवीत एक घुस्पट गोंधळाचें जाला. निराशपण तुज्या जिवितांत आसा. एक सुरपण तुका भोगता. ह्या म्हज्या परिस्थितींत म्हजो आधार कोण जावन आसा म्हणलें एक सवाल तुज्या मतींत येता. जेजू तुका आपोवन आसा. म्हज्या भावा म्हज्या भयणी तुजे ते वोझे ताका समर्पण दिवच्याक तो तुका आपोवन आसा. कित्याक तो तुजी दुखां पळयता. तुजी परिस्थिती ताका कळीत आसा आनी तुका विशेव दिवच्याक तो राखून आसा. जिणयेन कंगाल जाताना खंती दुखीन बुडताना सोम्याक उलो मारतना कांयच म्हाका उणेना. जिणयेन कंगाल जाताना खंती दुखीन बुडताना सोम्याक उलो मारतना कांयच म्हाका उणेना. उलो मारया तुज्या सोम्याक. जेजू म्हूण ताका आमी उलो मारया. जेजू जेजू जेजू. सगळ्या काळजा मना सक्तेन आनी आत्म्यान जेजूक उलो मार. जेजू जेजू जेजू. भवार्थान तूं ताका उलो मार. तो तुजें आयकता. जेजू जेजू जेजू. खरो बरवस तुज्या काळजांत दवर सोम्याक उलो मार. जेजू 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 जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah,
हालेलुया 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 हालेलुया. सोम्याक आमी आज उलो मारता आसतना आमच्या काळजांत असली 34वा या वेळी ताका आमी भेटोवन दिवया. आज आमच्या मध्ये जल्मा दिवस आचरण करच्या सर आमच्या भाव भयणी पासून प्रत्येक जण आमी आज अर्घां दिता हांव तांचे पासून मागता. आज जल्मा दिवस आचरण करता अविल सिक्वेरा बंटवळ टावन, शरण जोविल रॉड्रिगस, तशेंच 8व्या वर्सा जल्मा दिवस संभ्रमता क्रिस्टन डांतीस दुबाई, शेण प्रकाश डिसोजा बंटकाले. हे आमच्या भाव भयणीक आमी आयच्या दिसाचे शुभाशय पटयता. देवाची विस्तार आशिर्वादां आज तांचेर आमी मागता. आज हांगासर आमकां सभास जाणांनी अर्घां दिवंक सांगलेलें आसा. तांच्या कुटुंबांत तांच्या वैयक्तीक जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत आज वलंकनी मायेक बऱ्या भलायके पासत आनी सर बरेपण जाल्ल्या पासून अर्घां दिता. सबरिना लोना सल्डाना, तशेंच सर बरेपणा पासून अर्घां दिता विना मार्ता फेर्नांडीस मुक्का, लिओनेल नोरा पिंटो आनी कुटुंब अर्घां दिता ताच्या दुयेच्या लेनाच्या जल्माच्या संदर्भार, आनी तशेंच ताच्या सवा पासून म्हाका विनंती करतात. लासन पिरेरा अर्घां दिता देवाची विस्तार आशिर्वादां कुटुंबांत अनुभव केल्ल्या पासत. तशेंच जोहान लूक सर्बेसांव पासत अर्घां दिता. मुठभितावन अर्घां पटयता इजाबेल्ला रॉड्रिगस कुटुंबा जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत. तांचे सवय मेळोवन आमी आज सोम्याक अर्घां दिवया. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत सोम्यान आमकां विशेव दिवन चलोवन व्हेल्ल्या पासत. अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जिजू, अर्घां आनी होगलाप तुका सोम्या जिजू. सबार जण आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा, मागणी आमी बसयल्लीं आसा. तांचो ह्या वेळार उडास करया. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबांनी जी पिडेस्त आसात, कश्टां दुखांत आसात, तांकां सोम्या समोर आमी दवरया. आज बऱ्या भलायके पासत मागोवंक सांगलेलें आसा कॅथरीन आल्मेडा, तशेंच जॅनेट मिनेजीस बेंगलुरू, पिटर मिनेजीस आनी पास्कीन मिनेजीस बोळकुंजे, तशेंच बोळकुंजे तावन नरेश मिनेजीस त्या कुटुंबाच्या तेसा पासत ताणें मागोवंक सांगला. तशेंच बऱ्या भलायके पासत लॅन्सी फेर्नांडीस ताणें मागणी विचारला. ताचे सवय आमचे कितें तेसाव आसात, आमचे गरजो आसात, कुटुंबाची मागणी आसा ती सकयल सोम्या समोर दवरया. आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या, आयक आमचें प्रार्थन ये सोम्या. आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाचे उडास कडून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. आज आमी प्रत्येक जण उडास कडून मागता. हांव देवादीन फ्लोरीन अब्रेयो कल्याण, देवादीन पेट्टी कार्डोजा कुर्ला, देवादीन बेनेडिक्टा डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा, देवादीन बेबी फेया पिंटो, देवादीन फ्लोरीन अब्रेयो, देवादीन जोसेफ अब्रेयो, देवादीन क्रिस्तीन मेंडोन्सा 100 वर्साच्या जल्मा दिसा संदर्भात तिसो उडास करतात. संतूर कोपला तावन, तशेंच आज मागता हांव देवादीन मोंतू फुटादो कुवेट सागर, देवादीन सिस्टर जेस्सी लसरादो BS बंटवळ, देवादीन जाल्यार आपल्या बापायचो उडास काडटा लिओनेल नोरा पिंटो आनी कुटुंब 57 वर्साच्या त्या उडासाक. तशेंच आज उडास करता हांव देवादीन सायमन डिसोजा बंटकाल 30 आनी 6 वर्साचो उडास, देवादीन एडवीन डिकॉस्टा आनी पुलगतींतल्या आत्म्या पासत आज आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट. ह्या सर तेसा सवय आमच्या कुटुंबांतल्या सर आमच्या भाव भयणीक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय आमी मागया. ससनाचो विशय दितांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फुगोवन दी, समाधानांत विशय घेवन दी. आमेन. सोमी आमचे पासत खुर्सार मेलो, आमचो तो बरो गवळी जावन आसा, सदांच समकार राखून सांबाळून तो व्हरता. त्या सोम्याचे बेसाव आमी घेवच्याक तयार जावया आनी तो आमचो खरो सर्वंदार म्हूण आमी वळखून घेवया. म्हजे पासत मेलोय तूं, म्हजो बरो गवळी तूं, सदांच म्हाका राखताय तूं, खरोच म्हजो सोमी तूं.
Muchei pasot meloi tu Mozo boro gowli tu Sădas makaraktai tu Koros mozo somi tu Ula Maria somia Gesù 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 Gesù, Gesù, Gesù. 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 हांव बेन्निडेसा कुंदापुरतावन आयल्या म्हाका म्हज्या कुडींत मस्त म्हळ्यार बायल्यान म्हाका कळटा म्हाका माथ्याची कर्जोनी आंगांत एक एक म्हण उदकाचे फड उठचे तवळ तवळ उठचे आनीक मुताच्या विशयान ती कर्जोनी आतां म्हाका मस्त बरेंपण आसा पूण हांव हरये पोटी हांव मागचें जेजू कडेन जेजू तुका म्हाका गोत्त आसा म्हज्या कुडीन कितें म्हणी पिडा आसा म्हणून पूण तूं जाणाय तुका सक्कड गोत्त आसा तुका गोपीत आसलें तुका सगळें कळीत आसा म्हाका तूं म्हज्या पिडेक सवकासा लाभय म्हण हांव सदां न्हीत मागतेली आनी आतां पांयांच्या ताळवेर बसून उठल्यार म्हाका पांयांच्या दाळो चलोवंक जायनातल्यो जड जड जातल्यो आतां म्हाका मस्त हगूर जाता आनीक आमच्या कुटुंबांत मस्त समस्या आसात कुटुंबांत घोव बायलां मदें एकवट ना माया मोग ना उलोवण येना तांचे मदें हांव जियेतां जाल्यार हांव तांचे खातीर मागतां पूण इतलें हांव म्हाका म्हज्या भयणीन हांगा येवंक वताय केली आपोवन हाडलें हांव ताका अर्गां दितां आनी हांगा येवन म्हाका मस्त बरेंपण लागलें आनी म्हज्या कुटुंबांत ती बरेंपण जातलें म्हूण हांव फाती येतां आनी हांव मागतां तांचे खातीर आनी हांगासर पाद्र्याबांनी मस्त गुंड तरान एवकारिस्ता विशयांत आनी पवित्र आत्म्या विशयांत मस्त शिकोवन दिली पवित्र आत्म्या विशयांत म्हाका कितेंच हांव मागानातली आसा म्हणून गोतच पूण हांव मागानातलें आतां म्हाका कळ्ळें की पयलीं हांव पवित्र आत्म्याक आपयतां म्हज्या जिणेंत आनी हांव ताजे कडेन मागतां म्हणून तशें म्हजे कश्ट पुरा म्हजे कश्ट समस्या कुटुंबांतले समस्या पुरा परिहार जातले आनी त्या पवित्र आत्म्यान म्हाका राखतलो म्हणून हांव बसयतां. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गां जेजू. मंदिरांत तुझ्या जमल्या बापा आमच्या सगळींच्या तुवें केल्ल्या उपकारांक अर्गां पाठोवंक आयल्या उतर तुजे आयकोन जिणी आमची बदलूंक जीवनांत तुज्या वांटो घेवन ससान जिवीत सोडूंक बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमच्या सवे आसो. मोगाच्या भावना भयणीनो
इजाया प्रवद्या मुखांतर सर्वस्प देव आमकां एक वर्ती बसवणी दिवन म्हणटा थकलेल्यांक बोळ दिवचो देव तो जावन आसा. बोळ नासलेल्यांक घटाय दिवचो देव तो जावन आसा. ताचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बोळ मेळटलें. आज पवित्र सभा भगवंत लोरेस सायबिनीचे फेस्त संभ्रमता. लोरेस माई आमकां मोगाची माय जावन आसा. आमच्या जिणे पयणार आमचे संगी सदांच ती आसा. आमचे खातीर ती विनंती करता. देवाचेर अखंड विश्वास दवरून देवाच्या कुशेक खालतीमान घालून सदोनेच्या त्या देवाच्या मिसावान ती भागीदार जाली. आज आमी हर एकल्यानी तिच्या भुरग्यांनी तेव्हा ती आमचो विश्वास आमचो भावार्थ आमचे पात्येनी थीर करून आमच्या जिविताची मेठा काडूंक तिचो आदार मागया. एक घडीभर मौन रावून आमच्या जिविताचेर एक आमी नदर घालया. ह्या क्रिस्तियनाच्या काळार आमी सोम्याचे नाकची ती थायराई कशी जावन आसा. आमच्या काळजांत खरो भरवसो दवरून शांतीची मेठा आमी काडून आसा गी. हे सवाल आमकां समय सारया. जर फावती थायराय करच्यात आमी सुकोन पडल्या हांव त्या वेळी बोक्साने मागया आनी सांगाता म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगेव सदां संवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमियाका कृत कर, सोमियाका कृत कर, क्रिस्ताका कृत कर, क्रिस्ताका कृत कर, सोमियाका कृत कर, सोमियाका कृत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्याची वाट तयार करूंक तूं आमकां फरमायताय. सर तरेची आमची पिडा काडून उडोवंक तो येता म्हूण आमी जाणाव. तर ताच्या भेटेची बुजवण आमकां जावच्याक कसलेच सक्तकायेक लागून आमकां पुरो जावंक दिवं नाका. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इजाया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वचप. तुमी म्हाका कोणा कडेन म्हूण सर करशात. म्हजे सरको आनी कोण आसात. तुमचे दोळे वयर उबारा आनी पळया. ही नेकेत्रां कोणें केल्यांत. तो तांची फौज भायर हाडटा आनी तांची गणती करता. दर एकाक आपापल्या नांवान तो उलो करता. ताची सकत भोव वर्ती आनी ताची पदवी करीस व्हड. देखून तांचे मदलें खंयचेच नेकेत जाप दिनासता रावना. म्हजी वाट सर्वेस्पराचे नदरेक लिपून आसा. म्हजो देव म्हज्या हक्काची पर्वा करिना. अशें तूं कित्याक म्हणटाय जाकोबा. अशें तूं कित्याक उलयताय इज्रायला. तुका कळीत नातलें गाय. तुवें आयकूंक नातलें गाय. सर्वेस्पोर ससनासो देव. प्रत्वेसो शिमो ताणें रचल्यात. तो तकना, तो दामना. ताच्या गिन्यानाचो ठाव घेवंक कोणूच सकना. तकलेल्याक तो सकत दिता. बोळ नातलेल्याक तो गटाय दिता. युवाक तकोन आनी दमोन वेतीत. तरणाटे आदलोन परतीत.
पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतल्यांक नव्यान बळ मेळटलें. गरुडा बरी तांकां पाकाटे फुलताले. तीं धांवतालीं पूण थकची नात. तीं चलतलीं पूण दमची नात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडुपकार. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हसी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी. जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरशी आनी ताचे सर उपकार केदींच विसर नाका. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हसी. तो सर तुजे अपराध बक्षिता. सकट पिडांक ओकात दिता. फोंडांतलो तुजो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटात तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हसी. सोमी दयाळ आनी मोगाळ. ताची काकुळट अपरिमीत आनी तो रागार जावंक निदान. आमच्या पातका फावो त्या मापान तो शिक्षा लायना. आमच्या गुन्यांवाक फावो तें फारीकपण घेना. श्लोक. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हसी. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आपले आपल्या परजेची चडवण करूंक सोमी येता. ताका मेळोंक तयार आसात ती करीच बागी. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. समातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. त्यावेळी जेजू म्हणालो, येया म्हजे सरशी सोमेस तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचे शिका, कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जू वोवंक सुलाभ, म्हजें वोजें हळू. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बगसूं पातका आमची वाडो भावार्थ आमचो. क्रिस्तथई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, आमी तवळ तवळ जायरातांनी पळयता सबार गुरू या फामाद व्यक्ती विविध तराचे टेक्निक्स, विविध तराचे थेरपिया आनी कितें सांगतात. कशें आमी जिवितांत कश्ट फूड करी जाय, कशें आमचें जिवीत शांतपणी आमी जिये जाय म्हणून. पूण आज आमी आयकल्लें देवाचें उतर वांजेला थावन आमकां त्या उतरांनी जेजू कसलें एक प्रोग्राम या कसलें एक टेक्नीक आमकां दिना, पूण जेजू आमकां दिता ताचेंच काळीज. आमचें जिवीत खरेंच अर्था बरी जायचे तर, आमच्या जिवितांत खरो आमकां विशेव जायचे तर जेजू ताचेंच काळीज तो आमकां दिता. म्हणजे आमी ताचे तें दवरच्या त्या संबंद मुखांतर तो गूढ संबंद आमकां खऱ्या विशेवाकरान जाता. त्या देखून जेजूच्या काळजांत आमी रावता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां खरो विशेव आसा म्हळ्यार सत आज आमी समजता. जेजूच्या काळजांत आमी रावता आसतना थंयसर आमचे काळजाचे घाई कितें आसात ते गूण जातात. जेजूच्या काळजांत आमी रावता आसतना आमची पापसाल्लीं काळजां कितें आसात ती तो बरी करता. थंयसर शांत समाधान उपजता. जेजूच्या काळजांत आमी रावता आसतना आमचे एकसुरपण पयस वता, कित्याक ताचो सांगात आमकां लाभता. जेजूच्या काळजांत आमी रावता आसतना थंयसर आमचे अस्कत काय कितें आसा ती पयस वता, ताचे थावन आमकां बळ मेळटा. जेजूच्या काळजांत आमी रावता आसतना आमच्या जिविताचे कितें घुस्पोट गोंदळ आसा ती वता आनी आमच्या जिविताक खरी दिशा लाभता, डायरेक्शन आमकां लाभता. मात्र न्ही मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूच्या काळजांत आमी रावता आसतना
आमच्या कश्टांत एक नवो भरवोसो आमकां मेळटा. हे जेजू आमकां दिवंक शेता. आमी ताच्या काळजांत रावता आसतना ह्या खातीर आमचो त्रेक जाय जे सदांच सोम्याच्या काळजांत रावचें, म्हणजे ताचे ते एक गूण संबंद दवरून आमी जिवचे. ह्या खातीर आज ह्या पवित्र बलिदाना वेळार सोम्याचो आदार आमी मागया. C29. घे सोम्या जीवन म्हजे, जे म्हाका दिल्ले तुवें, ओपून दिता सर्वस म्हजे, ह्या उंड्या वैनासवे. घे तूं सोम्या काळीस म्हजे, खालते भोळे ते तूं कर, कांतय ताचेर सारके तुजे, मोगान तुज्या तूं तें भर. घे सोम्या जीवन म्हजे, जे म्हाका दिल्ले तुवें, ओपून दिता सर्वस म्हजे, ह्या उंड्या वैनासवे. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचे बलिदान ह्या उंड्या वयना सोवे, आमच्या सवत्या सवानी आमच्या गरजा सोवे, आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवे दादे बापाक मानतात असले जावं दी म्हणून आता आमी मागया. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आमच्या मनाक मेमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूंक ही बली आमी तुका समर्पिताव. तुज्या अगणित पदवेन सडवणेचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितांत आमकां अदीक अदीक वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सव्यास आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. अशा करूंक आमी सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व खाळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापोन घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विलें येवजन पूर्ण केलें आनी सासणीक थारानाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी घेत आशेताव तें तुवें बसयलेलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूता आनी सर्गीच्या सौदळ बरा संगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव. पवित्र पवित्र दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान, उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय, उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. वै बापा, करूस तूं पवित्र आमचे ते आनी सगळ्या मनशां ते तूं भोव मोगाळ. देखून आमी तुका अर्घा दिताव. भोव करून तुज्या पुताक जेजूक आमकां दिलाय देखून आमी तुका दिन वाचताव. तुज्या संगाता सरकार ससनाक आमी जिवी आसतल्या म्हूण ताणें आमकां बरी खबर दिली. तें पावोवंक ताणें आमकां वाट दाखयली, वाट ती मोगाच्या जिविताची. बापा, आमी हांगासर हाडलेल्या ह्या देण्याचेर, ह्या उंड्या आनी दाखा वायनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल.
आणि ती तूं पवित्र कर. ती बदलून तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दी. आमचे पासोत मरोंक वेचे आदले राती जेजून आपल्या शिसा सांगाती निमाणे पावटी जेवण केलें. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासोत समर्पूंची. तेचपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत, पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशा पासोत ते वारवतले. हे म्हज्या उडासा करात. Favarta so good purgatoria. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा तुजे मुखार आमी हांगासर आसांव आनी जेजून आमच्या सर्वने पसोत केलां तें सगळें आतां मनांत हाडटां. ताणें बलिदान पवित्र सभेच्या हातांत घालां. तातूंत ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो मोगान आमी उडास करतां. सर्गींच्या बापा तुज्या मोगाच्या पुता बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे म्हूण आमी मागतां. ताणें खुशे मनान आमचे पसोत मोरान सोंसलें, पूण तुवें ताका मरणांतलो जिवंत केलोय. बापा जेजू आज तुजे बराबर तुज्या मैमेंत आसा आनी आमच्या सांगाता हांगासर तो हजर आसा. आनी एक दीस तो परजळान परत येतलो. तेन्ना तुज्या राज्यांत आनी कश्ट आसचे ना, थंय रडणे आसचे ना, खंती आसची ना. भोवमुगाळ बापा ह्या विधेवेली जेजूची कूड आनी रगत घेवंक आनी अशें पवित्र आत्म्याच्या संतोशान भरोवंक तुवें आमकां तुज्या भुरग्यांक आपयलाय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी तुजो मोग वाडय आनी तुका बरें दिसता तें करूंक आमकां तूं घटाय दी. सर्वेस्परा आमच्या बापा, लियांव सौदेव आमच्या भगवन बापाची, पिटार पावल आमच्या गोवळी बापाची आनी हेर समेस्त तुज्या गोवळ्यांची मणियारांची दया कर. मनशा मदें शांती वाडोवंक आनी हेरांक खुशाल बरीत करूंक जेजू वरी वावुरता तांकां तुजो आदार दी. अंकवार मुरये देवाचे माये भगवन जुजे तुजो निश्कलंकपती, भगवन धर्मदूत, भगवन आर्नल्ड जॉन्सन, जुजे फेर्नांडो म्युसिन एस्पिरिचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या समेस्त भक्तां बराबर जेजू सांगाता तुज्या गोपांत ससनाक जियोंक आमकां सगळ्यांक वर म्हणून आमी मागतां. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेधार बापा, सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. जेजूच्या काळजांत आमी सदांच रावच्याक सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या त्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेन पडो दिनाका, पण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नान वरांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर एक कुटुंब जावन जमलेलें आमकां सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्ही सोम्या,
पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थ चेरे आनी तुज्या काळजांत सदांच रावूंक आमकां शत्रुगाचे दीस तिकाले. तुजे कुशे प्रमाणे आम्हा सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ जो जेथाय रजवळ चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सवे आसूं. मग असो एकवट असो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसारी येवन कुर्सार मरून आमकां जिवीत दिल्लो. आमकां ताच्या गोपान सदांच रावूंक आपोवणे दिलोलो. हिच देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीत एकवटान जिवचे आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमीन. D27. सोम्या आमी समेस्तकल्या दी तूं विशेव आमकां कश्टन सलवण गेल्या आसता लाभय शांती आता. यात्रिकामी सजावन आसाव बसयल्या गांवांक पयान करता. तुज्या आधारार पातयेता तुजी सासाय मागता. यात्रिकामी सजावन आसाव बसयल्या गांवांक पयान करता. तुज्या आधारार पातयेता तुजी सासाय मागता. आपले आमचो सोमी मैमेन उसो जालो. आपल्या सेवकाच्या दोळ्या मुखार आपलो प्रकाश तो फंकयतलो. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा, ह्या तुज्या दैवीक जेवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माच्या परबेक आमी उर्बेन तयार जावं. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमच्याय सवे आसूं. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Yes, 1 page 383. कष्टातल्यान येया वसन भक्तल्यान येया दितलो विशेव हांव तुमकां सकाळ सम्याक हसीतलो करून ताची स्तुती ताचे थंय संतोष भक्तलो नियाळ ताची कृती कष्टातल्यान येया वासन भक्तल्यान येया दितलो विशेव हांव तुमकां
मुखाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.